कुडचडे हांगा एका नगरसेवकाचो पूत सेक्स रॅकेट आनी ड्रग्स संबंधित गुन्यांवांनी गुंतला असो उल्लेख एका दिसाळ्यान आयिल्ल्यान वाठारांत बोवाळ जाला। हे फाटभुंयेर रागान भरिल्ल्या नागरिकांनी पुलीस निरीक्षकाक मेळोवन ह्या प्रकरणाचो बेगोबेग चौकशी करचेची मागणी केल्या। कोण विक्टीम आसा तांचेर प्रेशर येता नॉट टू गो टू पुलीस स्टेशन, सो दॅट शुड नॉट हॅपन न्ही। दिस इज व्हेरी बॅड फॉर सोसायटी। हे आरोप खरे असल्यार संबंधिताचेर खर कायदेशीर कारवाय करची, नाजाल्यार पातळपी लोकां आडूय कारवाय करची अशें नागरिकांनी स्पश्ट केले। शारांत कायदो आनी सुवेवस्था तिगोवन दवरपा खातीर ह्या प्रकरणाचेर गंभीरतायेन नदर मारप गरजेचें अशें दत्तराज रावतान सांगलें। तशेंच ह्या प्रकरणाक संबंधीत बळी वा बाधित व्यक्तीक मदत करपाची आनी पुलिसांक सहकार्य करपाची तयारी नागरिकांनी दाखयली। 2 दीस जाले मरे पेपरार एक कितें तरी न्यूज लागता आनी त्या न्यूजा लागून आमकां खंयच्यान फोन येता की कुडचड्यार कितें तरी एक सेक्स स्कॅन्डल जाला आनी कितें तरी म्हळ्यार कोण तरी कावन्सिलर आसा, लोकप्रतिनिधीचो कोण तरी भुरगो इन्वॉल्व आसा हें तें। सो आमी पीआयक मेळपा आयिल्ले की बाबा हें प्रकरण कितें काय म्हणून। जर प्रकरण खरें आसा जाल्यार इन डेप्थ वचून ताचेर इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावचें आनी जर समज हें सारकें ना जाल्यार ही जी रुमर कोणें स्प्रेड, समज ही रुमर जाली जाल्यार स्प्रेड केला ताचेर कितें एक्शन घेवची म्हणून पीआयक सांगपा लागून आमी आयिल्ले। सो आता पयला की कसले बाकीचे म्हणजे पाडेक आम्हाला कुडचड्याचेच नाव येता आणि बदनाम जाता इल्लें करून। सो तुमकां कितें सांगपाक सोदता तुमी हे सगळें? सध्या परिस्थिती जर पळयली न्ही म्हळ्यार अशें दिसता की केन्ना एक दीस सुखान न्हिदपा मेळना। आज हें ना जाल्यार फाल्यां तें येता, हें खंयचें नाशिल्लें वयर आयलां। आनी जालें कितें, हो दीस आतां फर्स्ट टायम आयलोच न्ही, हें आमी पयलीं एक फावटी केन्ना तरी भोगलां आनी आमचे तकलेन आसा तें। सो तो फोबिया आमच्या मनान अजुनूय आसा बाबा असलें कितें जावचें न्ही म्हणून। सो ताका लागून हें वाडपा नाका म्हणून आमी हांगा पीआयक अपील करपा आयिल्ले। सो फाल्यां हें खंय जर आसा, हातूंत भितर जर कितें ट्रूथ आसा तें हांगाच काबार जावन हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें। आनी आमच्या कानार अशें पडटा की आतां लोकांक कोण विक्टीम आसा तांच्या फॅमिली बी धमक्यो वता म्हणून। सो आमी पीआयक सांगपा आयिल्ले की बाबा जर धमकी वता जाल्यार पुलिसांनी ते कोण विक्टीम आसा तांकां प्रोटेक्शन दिवचें। आनी हांव जर कोण विक्टीम जर ही न्यूज खरी आसा ते विक्टिमा आनी तांच्या फॅमिली हांव सांगपा सोदतां की तुमी पुलीस स्टेशनार येवपा भिनाका, आमी तुमचे बरोबर आसा। भिनासतना या, तुमकां जर कोणी धमकी दिता जाल्यार तुमी आमकां फोन करून आपया आनी त्या धमकी दिता ताकाय सांगा की तुमी आमची फॅमिली, हे कुडचडेकार जे सगळे आसा ती आमी कुडचडे म्हळ्यार एक फॅमिली, एकल्याक धमकी दिवप म्हळ्यार ती धमकी सगळ्यांक गेली अशी जाता। सो खंयची कोण विक्टीम आसा तांच्यांनी भिवपाची गरज ना। आमकां येवन मेळना जाल्यार तुमकां फूल सेक्युरिटी दिवपाचें, फूल कितेंय जावं तें, कसली सेक्युरिटी जावं, कसली सेक्युरिटी कितेंय म्हळ्यार कसली सेक्युरिटी दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसतली। आनी तुमची फॅमिली ना, तुमचे कोणूय फ्रेंड आसूं, कोण कांयच करपाक कोणाक मेळचें ना, ही आमची तुमकां हें कितें गॅरंटी। सो आता पीआयन कितें सांगलां? पीआयन सांगला, बरो रिस्पॉन्स दिलो पीआयन। सो पीआयन सांगला आपूण इन्व्हेस्टिगेट करता म्हणून हाजेर, आनी ऑलरेडी हे स्टार्टेड इन्व्हेस्टिगेशन, म्हळ्यार ताणें आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन ऑलरेडी स्टार्ट केलें। जेन्ना ताणें वाचलें कालच्यान ताणें इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट केलें। सो लेट्स सी, वी हॅव टू कम टू एन लॉजिकल कन्क्लुजन बाबा हें कितें आसा काय म्हणून। कित्याक असली वस्तू न्ही सगळी आख्खी आमच्या मतदारसंघाची नांवाची घाण जातली। आनी म्हाका कालच्यान पणजेच्यान फोन येता, पेडणेच्यान वचून फोन केलो बाबा कुडचड्यार कितें चल्लां काय म्हणून। सो अशें जावपाक जायना। आनी कुडचड्याचें नांव ऑलरेडी मातशें सकयल वता, तें आनी सकयल वचपाक दिवपाक आमी तरी जायना। नागरिकांनी सगळ्यांनी मातशें एक्टीव जावन कितेंय हें टॉपीक आसा हाजेर आवाज काडून इट शूड कम टू एन लॉजिकल कन्क्लुजन। दॅट इज वॉट वी फील।